तुझे कुटुंब एकठांय जाता, पावत विस्वास मोगू सारता. तुझे कुटुंब एकठांय जाता, पावत विस्वास मोगू सारता. मातेवाचें शुभ वर्तमान. आनी थंयचो चलत वेताना जेजून मांडवीर बसलोल्या मातेव नेवाच्या एका मनशाक देखलो आनी ताका म्हणलें, म्हजे फाटल्यान ये. आनी तो उठून ताचे फाटल्यान गेलो. तो घरांत जेवणाक बसलेलो आसतना सोबार दोनू सालदार आनी वायटवे मनीस आयले आनी जेजूच्या आनी ताच्या शिसा सांगाता जेवणाक बसले. हें पळोवन फारिजेवांनी ताच्या शिसांक म्हणलें, दोनू सालदारां आनी वायटव्या सांगाती तुमचो गुरू जेवणाक बसता तें कितें? हें आयकून जेजून जबाब दिलो, बरीं आसात तांकां न्हय, पूण वायटाकारांक की वैजाची गरज. वचात आनी ह्या उतरांचो अर्थ कोण तो शिकात. योद नाका, म्हाका दया जाय. खरेंच सांगता, तुमी प्रमाणीक म्हूण दवरतात तांकां न्हय, पूण पातकी म्हूण लेखतात तांकां आपोवंक हांव आयलां. देवाचें उतर हें.